बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मार्काचो वांचेल अध्याय 1 वाक्य 15. वेळ भरती झालो, देवाचे राज्य लागे पावला, पातकी जिणी बदला आणि बरी खबर सतमाना. जेजू आमकां ताच्या परगट मिसांवा मुखांतर पातकी जिणी बदलूंक आणि बरी खबर सतमानूंक उलो दिता. तर हो आराधनाचो वेळ साक्रामेंतांतल्या जेजू संगी करसूंच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 17 पेज 28 तुजो मोग करता सुमिया. मोग करता सुमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता सुमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता, सरपडन वंदिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah,
सर्गींच्या राज्याची सता परगट केलेल्या स्वादिक जेजू, तुका हांव मान बागयता, तुजो हांव उपकार बावडता. सदां दीस म्हज्या जिणेंत म्हजो सांगाती जावन येताय. संतोष म्हाका दिताय आनी म्हाका तुज्या मोगान आरावन धरताय. आज जावन हो सादो काळ आमी प्रारंभ करता आसतना मोगाळा जेजू तुज्या परगट मिसावाची सुरवात करची आमी नियाळटाव. ज्या जिणी बदलापाक आनी हर एक रितीन सर्गींच्या राज्याची सतां जाणां जावन आमची जिणी ताका योग्य जाल्ली जावन जियोवच्याक तूं आमकां आपयता आसतना त्या जिणी परिवर्तना संगी तुज्या पयल्या शिसांक तुवें पाटलाव करूंक आपयलेलें आमी नियाळटाव. ओय मोगाळा सुमया हर एक रितीन तुजी कणवळाय, तुजो मोग, तुजो सांगात आमी बोगी जय म्हण तुजी आशा आसली आनी ते परगट मिसावा मुखांतर तुवें स्पश्ट केलें. सुरवात तुजी सर्गींच्या राज्याची सतां परगटची आमी नियाळता आसतना विशेष रितीन तुवें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर, ओतलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर तुका अर्गां दिता हांव सुमया. जिणी ही तुजें देणें म्हणलें वळखून घेवन ह्या संवसारांत भावार्थाच्या चालीक भावार्थ दृढ करच्याक तुजी जिणे चाल, तुजें संवसारी मिसाव आमकां आदार आनी बळवंत हातेर जावन आसा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय. मात्र न्ही, हर एक रितीन ताचो पाटलाव करून त्यो संगती आमच्या जिवितांत आटापून ही आमची भावार्थी जिणी जियोंक तुवें आमकां आपोवणें दिलाय. संपूर्ण रितीन तुज्या मोगाची रूच बघून हे संवसारी पैन आमी मंदरून व्हरतना हर एक रितीन तुजो सांगात हर एक आमच्या मेटांनी योजनांनी सर्व आमच्या कामांनी लाभलेलो आमी पळयताव. आनी ह्या सकाळीच्या वक्तां उठोवन तुजो सांगात, तुजो आदार आपणावच्याक हें आराधन करूंक हांव आयलां सुमया. तुजे समकार आवाजान दिनवाशी काळजान म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळटा. सदांच तूं म्हजो मोग करताय, म्हजे संगी आसाय. म्हजी जिणी पवित्रपणाच्या मेठांनी चमकोवंक तूं म्हाका हर एक म्हज्या अस्कतकायेंत उणेपणाच्या संगतींनी जागवणी दिताय म्हणलें हांव जाणा आसून आज तुका अर्गां दिता सुमया. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जायत्या रितीन ह्या आमच्या सुमयान आमची जिणी पवित्र केल्या. नानान त्या रितींनी आमी चिंतूंक जायना तसल्या संगतींनी आमची जिणी ताणें बेसांवांनी भरल्या. आज परत ताच्या परगट मिसावा मुखांतर आमकां तो आपयता ताचे सरशीन येवच्याक, ताच्या सांगातपणाचो अनुभव जोडच्याक, ताची कृपा मागून ही आमची जिणी पवित्र करच्याक. मोगाळा सुमया, तुज्या परगट मिसावान तुज्या संवसारी जिणये चालींत बापाचो आदार तुवें मागलोय. बापाक अर्गां दिवन जें कितें तुज्या जिवितांत ताणें केलां त्या सर्व संगती खातीर दिनवास तुवें पाटयलोय. हर एक रितीन बाप तुजो मोग करता म्हणलें संवसाराक तुवें दाखोवन दिलें. मात्र न्ही, तो सदांच तुज्या मिसावाक बोळ दिता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. आज तुजेर आधारीत जावन ही आमची संवसारी जिणी जियेत आसतना तुजो अनुभव जाल्ले हर एक घडीत हांव नियाळटा. आनी ह्या सर्व संगती मारिफांत म्हज्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण तुका समर्पण दिवन तुका अर्गां दिता सुमया.
मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जायत्या बेसांवांनी सुमयान आमकां बरलां, तर ताका दिनवास पाठोवन आमच्या जिणेंत ताणें ओतलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर ताका अर्गां दिव्यां गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B28 पेज 50 मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो. करता सदां काळ जेसू म्हजो, जिवी दिता सदांच म्हाका जेसू म्हजो, पातकां म्हजी बक्षिता तो जेसू म्हजो, मोगान म्हाका वेंगून धरता जेसू म्हजो. मोग करता सदां काळ जेसू म्हजो, जिवी दिता सदांच म्हाका जेसू म्हजो, पातकां म्हजी बक्षिता तो जेसू म्हजो, मोगान म्हाका वेंगून धरता जेसू म्हजो. गावया हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. हरिकरा खून केल्लो जेसू म्हजो, लाजाराक जीवन केल्लो जेसू म्हजो, विधवेच्या पुताक जीव केल्लो जेसू म्हजो, म्हाका तुका जिवीत दिता जेसू म्हजो. हरिकरा खून केल्लो जेसू म्हजो, लाजाराक जीवन केल्लो जेसू म्हजो, विधवेच्या पुताक जीव केल्लो जेसू म्हजो, म्हाका तुका जिवीत दिता जेसू म्हजो. गावया हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. गावया हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. गावया हल्लेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळा सुमया सर्गींच्या बापाचो परचड आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे जावन तूं ह्या संवसारांत आयलोय. आनी हे सत हेब्रेवकारांच्या पत्राचो बरयणार आमकां सांगता. पळय सुमया, पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मारिफात तुझ्या संवसारी मेसावाच्या सन्निवेशा मारिफात तूं बापाचो परजड आनी बापाच्या जिविताचें सारकें आमकां देणें जावन दिता आसतना तुज्या संवसारी जिविताची देख सदांच आमकां प्रेरण जाता. सुमया, हेब्रेवकारांक बरयलेल्या पत्राच्या पयल्या अध्यायान सुरवेर सभार प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्पर देव उलयलो आनी शेवटीच्या काळार पुता मारिफात तो उलयला. म्हणलें सत तो उगडापें करता आसतना तुज्या जिविता मुखांत ह्या संवसारांत परगट जाल्ले भावार्थाचे दायजायच्या दिसा आमी नियाळटा. सुमया, बरवशाची यात्रिकां जावन ह्या वर्सांत आमचें भावार्थी जिवीत मुखार समकताना बरेपणाची पावलां आमच्या जिणेंत काडूंक तूं आमकां प्रेरीत करता आसतना सुमया, हर एक रितीन तुजो आदार आमकां गरजेचो म्हणल्यार आमी जाणा आसाव. तुज्या संवसारी मिसावांत बापा तावन
तो आदार ती कृपा तुवें मागली मागण्याद्वारे तुझें जिवीत देवा बापाक ताचे योजन संपूर्ण करच्याक तुवें समर्पिलें तुवें तुज्या परगट मिसावाद्वारी जिणी बदलापाक आनी बरेपणाचे शेगूण पाळच्याक दिल्लो उलो आज आमी नियाळटा आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत बापाची योजन जारी जावच्याक आमी आशेत हांव सोमया बापाची योजन जारी करच्या हर एक सन्निवेशांनी ताका विरोध वेचे हर एक पंथ आव्हान तुवें फूड केलें सोमया आनी त्या मारिफांत एक मनशा रूप घेवन म्हजें जिवीत हर एक रितीन तुवें पवित्र केलें मात्र न्हय अस्कतकायेन उणेपणान भरलेल्या ह्या म्हज्या जिवितांत भावार्थाच्या वाटेक सरी जावन हर एक रितीन बापाक मानता तसली जिणे जियोंक तूं म्हाका आपयताय तुजो मोग आनी कणवळाय अपरिमीत जावन आसा सोमया ज्या मोगान आनी कणवळायन हर एक रितीन कश्टोंच्या लोकांक तुजे सरशीन हाडलेल्या वेळार तुवें तें बरेपण तांकां फावो केलें सिमांक आंद्रेक आनी जेबेदेवाच्या पुतांक तुवें आपयत आसतना आपली मासली पाकची व्याप्त ते कर नासले आपल्याच कामांत मेतेर जाल्ले आपल्या त्या दिसाचो दिसपडतो ग्रास जोडच्याक ते आयते जाल्ले तांकां तुवें तुजो पाटलाव करूंक आपयत आसतना एक विशेष आकर्षण तांच्या जिवितांत तुजे थंय जालें दुसरें कितेंच चिंतिनासतना आपली व्याप्त सांडोवन मनशाचे पागी जावच्याक तुजो पाटलाव करून ते आयले वैसोमिया म्हज्या मालगड्यांच्या भावार्थाच्या देखीद्वारी पवित्र पुस्तकांत हांव येवच्या उतरांद्वारी हर एक रितीन म्हाका लाभच्या शिकवण्याद्वारी म्हज्या दिसाच्या आत्मीक आचरणाद्वारी कुटुंबाच्या मागण्याद्वारी त्या भावार्थाच्या आचरणाद्वारी तुजेर म्हाकाय आकर्षण जालां सोमया आनी त्या आकर्शणान हांव तुजो पाटलाव करून आयला पूण सबार पावटी संपूर्ण रितीन तुजो पाटलाव करच्याक हर एक म्हज्या दिसपडत्या चालत्या जिविताच्यो संगती तुका समर्पण दिवन तुज्या आदारान त्यो सगळ्यो संगती साध्य जातल्यो म्हूण भावार्थान स्विकार करच्या बदलाक हर एक रितीन त्या संवसारी संगतींचो त्या योजनांचो कंत हुस्को म्हाका सबार पावटी तुजे थंय म्हजें भक्तीपण आदारतना जालां सोमया त्या खातीर संपूर्ण रितीन तुजो पाटलाव करच्याक म्हजी जिणी तुका समर्पण दिवच्याक सबार पावटी म्हाका साध्य जावंक ना सोमया ह्या वक्ता हे सगळें हांव नियाळन तुज्या कृपे बेसावांनी म्हजी जिणी पवित्र करूंक आशेतां सदां दीस म्हजो दीस उजवाडटा आसतना विशेव घेवन सकाळीं हांव उठता आसतना तुज्या सांगातपणान तुज्या आदारान म्हजी जिणी जियोवचें चिंताप हांव वाटयतां सोमया पूण दिसाची मेटान चमकता आसतना म्हजो दिसपडतो वावर करता आसतना तुज्या बळान आनी सक्तीन सर्व संगती करूंक हांव विसरतां सोमया आज जें तुज्या परगट मिसावा मुखांतर लोकांक उद्देशून तुवें सांगलें जी सर्गीची सतां अनुभव करच्याक जें भावार्थी जिवीत देवाक मानता तसलें जावन जियोवच्याक फातकी जिणी बदलचें जिणी परिवर्तन करचें गरज आसा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें आनी त्या मारिफांत मात्र देवाच्या राज्याची सतां
आमकां उगडापी जातात म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. देखून मोगाळ सोमया हें सगळें नियाळण म्हज्या जिणेचो सर्व संगती तुका समर्पण दिता. जिणेंत तुजें प्रेरण घेवन मुखार समकोंक आशेता. हर एक रितीन तुजो पाटलाव करच्यांत की ते संवसारी संगती म्हाका अडकळ हाडटात, पंत आव्हानां दितात. जीं पंत आव्हानां तुवें धैर्यान बापाच्या आदारान मागण्याच्या स्पिरितान फूड केली, तशेंच म्हज्याय जिवितांत ती पंत आव्हानां मागण्याद्वारे देवा बापाचो आदार मागून तुजो सांगात घेवन पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर आदारीत जावन म्हजी जिणी बांदून हाडन सदांच जैतेवंत जावंक म्हाका तूं प्रेरीत कर. आज म्हज्या सगळ्या उणेपणान थावन म्हाका तूं नितळ कर सोमया. एक मोवळायन बदलेलें काळीज म्हजे थंय तुरस. तुजे तावन वाळची ती दैवीक सत्तेची जर म्हजी सगळी कूड पवित्र करून दी सोमया. म्हज्या जिणेंत तुजी बेसांवां वाडोवन दी सोमया. म्हज्या जिणेंत तुजो आदार सदांच आसूं दी सोमया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता आमी करया आनी गावया गीत दैवीक गायनां बुकांत तावन गीत संको E10 पेज 113 तुजे थंय आसा वाळची जर सोमया. तुजे थंय आसा वाळची सोम्य, तुजे थंय आसा जिवे, तुजे थंय आसा दया माया सोम्य, तुजे थंय आसा काकूळ, तुजे थंय आसा वाळची सोम्य, तुजे थंय आसा जिवे, तुजे थंय आसा दया माया सोम्य, तुजे थंय आसा काकूळ. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वणिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वणिता, तुजो मोग करता. तुजे थंय आसा सपनीक जिवी सोम्य, तुजे थंय आसा दैवीक जीव, तुजे थंय आसा विशेव सोम्य, तुजे थंय आसा समाधान, तुजे थंय आसा सपनीक जीव सोम्य, तुजे थंय आसा दैवीक जीव, तुजे थंय आसा विशेव सोम्य, तुजे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वणिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वणिता, तुजो मोग करता. तुका वणिता, तुजो मोग करता. तुका वणिता.
आनी भयणीनो, ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमची तेसांव आनी गरजो आमी समर्पिया. विशेष रितीन जल्मा दिसा बाबतींत आनी खाजराचो वार्षिक उत्सव आचरसूनच्या वेळा देवाक अर्घां दितात. प्रत्येक रितीन जल्मा दीस आचरसून देवाक अर्घां दितात. रोमुला पेरेरा, चित्रा पोमुल्की, प्रेसिल्ला मार्टीस आनी एडलिन मार्टीस, मॅगडेलीन मेंडीस कॅनडा थावन, विन्सेंट पिंटो पालदाने 15व्या वर्साचो जल्मा दिसाच्या देवाक अर्घां दिता. रियोन डिसोजा कोळूर लग्नाचो वार्षिकोत्सवाच्या दिसा संभ्रमतात. हेझेल आनी संदीप सल्डाना शिरवा 9th वेडिंग एनिवर्सरी कीत आनी श्वेता रॉड्रिगेज ताने. जिवितांत लाभलेल्या आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी ह्याच्या दिसा देवाक अर्घां दितात. प्रत्येक रितीन चार्ल्स आनी लिल्ली मतायस मुंबय टावन, सेलीन नोरोना दुबय टावन, जॉयस आनी कुटुंब बोंदेल टावन, एशियन रियोन डिसोजा कुळूर टावन. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो आनी त्या आदारान आमची जिणी बळवंत जाता म्हणल्या त्या भावार्थान आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. प्रत्येक रितीन आपल्या दाव्या हाताचे बोड संपूर्ण रितीन लाभचाक आनी तशेंच उजव्या हाताची बोटां बऱ्या रितीन काम करच्याक देवाचो आदार मागता. अनिल अल्मेडा मुंबय टावन बऱ्या भलायकी पासत मागता. फ्रांसिस्को आनी जुलियट लुईस देरेबैल टावन. फिलोमेना वास आपल्या धुवेक लॉ एग्जाम बरोवचे चान्स मेळचे खातीर देवाचो आदार मागता. कुंदापूर टावन बऱ्या भलायकी पासत मागता. आयरीन डिसोजा तिच्या कोंकली आनी सर्व इन्फेक्शनां टावन तिका सुटका लाभच्याक डेव्हलपमेंट बिझनेसाचे जावच्याक देवाचो आदार मागता. विन्सेंट सरिता सल्डाना कुंटल पाडी टावन दाव्याच्या बोर्ड एग्जामांत बरें रिजल्ट मेळच्याक देवाचो आदार मागता. क्लारिसा सल्डाना कारकोळ टावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमोन सर्गींचे दायज जेजू मरिफांत बसयलेलें तें जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. देवादीन फ्रांसीस ऑस्वर्ल्ड डिसोजा उज्जोडी 33rd डेथ एनिवर्सरी टेरेन्स फुर्टाडो बाबू कट्टे. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता. सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट टावन 1st डेथ एनिवर्सरी ब्रदर बेनेडिक्ट रोसारियो SJ. देवादीन रोनाल्ड मोरस आपल्या जल्मा दिसाचो उडास काण देवादीन अमिता करास्को हिच्या आत्म्या पासत मागता. दुबय टावन देवादीन बेबी जास मँगलोर हिच्या आत्म्या पासत मागतात. हे आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय आमी मागया. जिवीत आमचें सोमयाचें देणें म्हणल्यार वळखून ताचो आदार मागून ही संवसारी पयन आमी मंदरून व्हरता आसतना सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडून आमच्या जिणयेक गरजेचो आदार ताचे तावन मागून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव विलोना. हांव उजिरे फिरगजेतावन आयल्या. आमी हांगा येवचे प्लॅन म्हळ्यार पयलेत आसले. सो मम्मीन आनी मावशेन करणे प्लॅन केल्ले. सो म्हाका सांगून नातले की म्हाका येवंक तितले मन नातले. सो हांगा आयल्या उपरांत म्हाका मस्त खुशी जाली. देवान विंसून काडला आमकां. सक्तांक हांगा देणें फावो केला हांगा येवंक. दाटूक मस्त वर्सां तावन वंकीची पिडा आसली. एक सदांच 17 वर्सां तावन ताका एक वंकीची पिडा आसली. आज सकाळी जाताना परतून ताका वंकोवंक जालें. वंकचे बरी ओरड आयले. मात देवान गूण केले ताका.
पवित्र आत्म्याच्या मागण्या वेळार ताका संपूर्ण गुण जाले आनी तो आज वोंकोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. सकताय हांगा येया, बरे एक्सपिरियन्स तुमकां मेळटले. Very good. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांव मौली बेनीस चिकमंगळूर तावन. आमी हांगा रेती जे म्हूण मुस्त आशेन आसली. हांव आनी सून केदाळाय तुमचें एडोरेशन मॉर्निंग मीस आनी पळयतलें हांव. आमकां एज म्हूण अशें आसली बट जायनातलें कित्याक म्हळ्यार आमच्या तोटाच्या कामा वरवीं तोटाच्या कामाच्या जाणांक सोडून येवंक आमकां मुस्त त्रास जाताले. जाल्यार एक दीस आमी आशेन हांवें न्ही दोगांनी तेका आनी आमी ब्रेकफास्ट फुट्ट बसून करतना म्हज्या नवऱ्या कडेन सांगलें हांव आनी एटलिस्ट तुका येवंक जायना जाल्यार हांव आनी म्हजी सून म्हणी वचून येता म्हणून. तशें मागीर तो म्हणलो नाका ओडना तुमच्या सांगात हांव जॉयन जाता काम आसल्यार आसूं दी. बट देवानंत आमकां तें एक निर्मोणें दिलें आनी हांगा येवन पावचें बाग फावो केलें. आमी आमच्या थोड्या फॅमिली प्रॉब्लम्स वरवीं हांगा आयले. हांगा येतना आमी मुस्त जडायाच्या काळजान आमी तेगाय जाणां आयिल्ले. मागण्या वेळार मागलें जेजू आज आमी तेगा आयले आनी म्हजे 2 चेरके भुरगे भायरेनांत आसात. आमी सगळ्यां 5 जाणांनी हांगा येवन एक कुटुंबाची रेतीर करूंक आमकां फावो कर म्हणून. तशें आज म्हाका हांव खंडीत पात येता आमकां फावो जाता म्हणून जडायाच्या काळजान हांव हांगा आयिल्ली. आज म्हजें कंत बेसाराय पुरा हाळू जाल्या आनी हांवें मागचें खंडीत आमकां मेळटलें म्हणून बरो आसता आनी देवाक आमच्या सांगाता दवरतली म्हूण बसयता. म्हजें नांव एंजल. हांव मुडबिद्रीन आयला. म्हाका 3 वर्सां पांयाक किळे पडटले मस्त दुखतले. म्हाका चलतना इतलें दुखतलें. हांव केदार हिल्या वयर चलून तालें इस्कला वयतना दूख म्हाका चलूंक जायनासलें. म्हाका हांव हांगा आयल्या उपरांत म्हाका कोण नासलें कोण चिमटो काडटले पांयाक ते खंय किळ्यो आहले. एक पांयाक 4-5 किळे आहले. इतलें दूख म्हाका चलूंक जातलें. ते चिमटो काडटना चड दूख आहलें. पिंचिंग आसतना पण मस्त दूख आहलें. पण हांगा आयल्या उपरांत म्हजे किळे पुरा गायब जाले डिसपियर. Great miracle, great wonder. थँक्यू जीजस. Very nice. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. तुम्ही Praise सगळी याद देव कितें तुमकां सोण करून ना. तो सदांच तुजे हात धरून आसतलो. जेजू म्हजो मस्त व्हडलो मिरेकल. तूं इतलो मिरेकल करता जाल्यार कोणाक सांगूंक जावचो ना. तो मस्त हेल्प करतलो तुमकां. देव सदांच सांगता आसा. थँक्यू जीजस. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव हेलेन. हांव मुडबिद्रेची. हांव हांगा म्हाका रिट्रीटेक येवंक अवकाश मेळिल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. हांव 4 तारखेर मास्कातावन आयिल्ली. त्याच टायमार म्हज्या दुवेक 8 दीस सुटी आसा. देखून म्हाका येवंक अवकाश मेळिल्ल्याक हांव परतेक देवाक अर्गां दितां. म्हाका मस्त टेन्शन आसलें आनी म्हाका मस्त बें दिसतालें. आतां म्हजें टेन्शनय गेलां आनी म्हजें बेंय गेलां. हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जेसू हालेलुया होसाना. आनी म्हज्या घोवाक हांगा येवंक सांगता हांव. आनीक म्हजे कोण नेबर आसा तांकांय हांव सांगतलें. संतोषान उल्हासान गीतां गायाना तुझे सशी पावल्या. अर्गा पाठोवंक आयल्या. बली भेटोवंक जमल्या. पत्कां वळखतां सौम्या परतां काकूत आमचेर मागता. अर्गा पाठयता आधार लायता शांती तुजी मागता. शांती तुजी मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगात जमल्या. जेजू आपल्या परगट मिसावा मुखांतर आमच्या जिणेचे उणे पणसकत काय वळखून घेवन बापाक मानता तसली जिणे जियोंक उलो दिता. तर
हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन सोमिया मुखांतर प्रगट जालेली सोडवण आमी नियाळ्या. ताची कृपा आशिर्वाद आमचेर तो पाठयता आसतना तसो खरेपणी पाटलाव करून सदांच बापाच्या मोगाची भुरगीं जावन जियोवचे प्रयत्न करया. ह्या वखदा ह्या जिणेंत आमी आदारलेले उणेपण वळखून घेवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बघेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता, आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. देव आपल्या पुता मारिफात उलयलो. पयलो वसाप हेब्रावांक बरयल्ल्या पुत्राचो आरंभ. भावा भयणीनो, आदी मागा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवाटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला. अशेंच मारिफात ताणें पयले सगळी सृश्टी रचली. हो पूत आपल्या बापाचेर महिमेचो फरजाळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचो संपूर्ण सारकें तो आपल्या सकणीवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशा कुळाचें पाताक धुवन काडटास तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. उबारल्या आसता तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवी तांणी जोडला. दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हळें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. वा हांव तुका बाप जातालो आनी तो म्हाका पूत जातालो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचे उतारो. देवाचे उपकार. कीर्तन श्लोक. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. सर्वेस्पर राजवाट चलयता पृथ्वी उल्हासूं. दर्या कारावळीचे गांव आनंद भोगूं. न्यायनीत ताज्या सिंहासनाची बुनियाद. श्लोक. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. मोळाप ताचे नितीवंतपण फरगडता. सर्व जनांगा ताजी महिमा नियाळतात. ताजे मुखार सगळे देव सरपडतात.
तुम्ही देवाच्या दूतानो ताका नमस्कार करा. तुमचो सर्वेस्परा संसाराचो सर्वाधिकारी सर देवामध्ये मोहनत मेळलो तुमचो श्लोक. तुम्ही देवाच्या दूतानो ताका नमस्कार करा. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. देवाचे राज्य लागीं पावला म्हणटा सर्वेस्पर. पातकीजिनी बदला आनी बरी खबर सतमांदा सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जुवांक धरण बंदेंत घाल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां. पातकी जिणे बदलला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलिया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत झाड उडयताले, कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय हांव चिक्के मुखार वेतच ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. ते आपल्या मचव्यार जाळां सोमा करतले. तेच घडये ताणें तांकां आपयले आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावराड्यां सांगाता मचव्यांत सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हर एकल्याक आमकां खंयच्याय कार्याक आपोवणें दिता आसतना व्हडा संतोशान आमी तें स्विकार करता आनी त्या कार्यांत वांटेली जावन त्या कुटुंबाचो वा त्या व्यक्तींचो संतोश आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करता. आयच्या दिसा आमी आयकलेले वांजेलाचें वाचप एक आपोवणें जेजून आपल्या पयल्या शिसांक दिल्लें आमी नियाळटा. विशेश रितीन सिमांक आनी आंद्रेक आनी जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव हांकां तें आपोवणें ताणें दिलेलें आमी नियाळटा आसतना विशेष रितीन तांची प्रतिक्रिया कसली जावन आसली तें आमी नियाळूंक जाय. पागी जावन आपलीं जाळां सोमा करन वा जाळां उडोवन दर्यांत मासली मेळटागी ते प्रयत्न करनासले ते व्यक्ती आपल्या त्या दिसपट्ट्या दिसाच्या ग्रासा खातीर आनी हर एक रितीन तो आदाय लाभचे खातीर कितले प्रयत्न हांवें करूंक जाता तें करी जाय म्हूण आपली जिणी ताचेर केंद्रीत करनासले हे चारय जण जेजू तांकां येवन आपयता आसतना दुसरें कितेंय चिंतिनासतना ते जेजू थंय तो संतोश मेळटलो म्हणलें चिंता पाटोवन ताचो पाटलाव करतात. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवान म्हाका आनी तुमकां हर एकल्याक एक मिसांव दिलां. जे मिसांव क्रिस्ती भावार्थी जावन ह्या संवसारांत जियोंक ताणें आपयलां आनी ज्या मिसावांत आसल्ली पंतावनां दिसपट्ट्या जिविताच्या चालीचे कश्ट दूख पिडा शिडा सुख संतोष हर एक तातूंत आटापलेलें आसा. ताच्या की मिखवून आमच्या जिणयेंत जेजूचो पाटलाव खरेपणी करचें अदीक गरज आसा.
त्यो सगळ्यो संगती आमच्या जिवितांत आसतल्यो मोगाळ भावना आनी भयणीनो, पूण जेन्ना देवाचो आदार आमच्या जिवितांत प्रामुख्यता दिवन आमी मागोवन घेता, त्या दाळा संपूर्ण रितीन देवान आमकां रचलेल्या ताच्या सारक्या आनी स्वरुपाचो प्रकाश आमच्या मुखांत प्रगट जातलो म्हणलें आयचें पयलें वाचप हेब्रेवकारांक बरयलेलें तें पत्र स्पश्ट करता. जशें जेजू ह्या संवसारांत देवाच्या त्या परजळाचो संकेत जालो, त्या व्यक्तित्वाचे परिपूर्ण परजळ ताणें संवसारांत आपल्या जिविता मुखांत दाखयलो, तशेंच हांवें आनी तुमी ही भावार्थी जिणी जियेता आसतना जेजूचो पाटलाव करता आसतना तो परजळ आमच्या जिविताच्या चाली मुखांत, आमच्या मनोभावांत, आमच्या कामांनी आनी आमच्या हरएकल्या संगी आसा करच्या त्या संबंधांत आमी करूंक जाय. त्या दाळा हांवें आनी तुमी जेजूचो पाटलाव केल्लो खरेपणी अर्थाबरीत जातलें, संपूर्ण समर्पणाचें जातलें आनी देवाचें बेसांव तें आमच्या जिविताचेर आसतलें. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन तो आदार आनी ती कृपा आमी जेजूतावन मागून घेवया. आमेन. Gisanko C12. Undo somya घेवा काळजा आमची मना संगी मागतावा मी तुझी भगी घे उंडो सोम्या घेवा काळजा आमची मना संगी मागतावा मी तुझी भगी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या भुरग्यांची बेटोवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं, सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणे कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so good purgatoria. सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पगडता, तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू आम्ही अक्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन सुजेतीचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवश्या नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. एकामेका शांती दियात. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू मोगाळ, जेसू दयाळ, म्हजे तेंची स्वागत तुका कळसान म्हज्या अज्ञात म्हज्या दिखटाय. तुकाच म्हाका ओपून दिताय, आत्मीक खाण जाताय. तुजे परी हांवें जियेवंक म्हाका उलो दिताय. काळजान म्हज्या करून बिडार तुजे ताबेन घेताय. तुज्या येण्यान जोडून घेता निरंतर शांत समाधान. जेसू मोगाळ, जेसू दयाळ, म्हजे थंय येवंक आशेताय. स्वागत तुका काळजान म्हज्या अज्ञात म्हज्या दिखटाय. तुकाच म्हाका ओपून दिताय, आत्मीक खाण जाताय. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, ह्या तुझ्या पवित्र जेवणान तू आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जाव आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानू. ह्या आमी कालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गायन संको F14. सम्यामी वेता कीर तुजी गाता, उपकारांक स तुज्या अर्गान दिता. वाटेन तुजे सलोंक, मोगान तुज्या वावरूंक, संदेश तुजो गाजोवंक आधार मागता. जियेवंक मोगान सता नितीन पसरतेल्या सत्तेन, वावरूंक सदां तुजे पास समर्पिता जीवन. सम्यामी वेता कीर तुजी गाता, उपकारांक स तुज्या अर्गान दिता. वाटेन तुजे सलोंक, मोगान तुज्या रावोंक, संदेश तुजो गाजोवंक आधार मागता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत करचो जक्रे आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.